फाटले 9 दीस देवाच्या उतराचेर आटापलोल्या आणि मानेवंत आग्नेलाच्या जिविताक लागू जातल्या विशयांचेर आमी खोलायेन नियाळ केले. मानेवंत आग्नेलाच्या स्वर्गवासी जाल्ल्या दिसा ह्या विशयाचेर नियाळ करता. आमकां बागेवंतपण जोडूंक मानेवंत आग्नेलाच्या पावलांनी सांगातान चलुया. देवाच्या भुरग्याची यात्रा म्हणल्यार देवाच्या आणि एकामेकाच्या सांगाता चलपाची यात्रा. आमचो भाव मानेवंत आग्नेल आमच्या भावार्थाची यात्रा करूंक सोबार तरेनी आमकां प्रेरणा दिता. मानेवंत आग्नेलाच्या ओप्रूप देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासताना आमी खेरीतपणी तो खरेंच स्वर्गीच्या राज्यांत भक्तांच्या एकतारांत आसा म्हूण पवित्र इगोर्स मातेन दोबाच्यान जाहीर परगटणी करूंक विनंती करता. आणि मानवंताच्या पावलांनी चलून आमी देवाचे राज बांदूंक पावूंक मागता. येयात आणि देवाची कृपा अनुभवात. मिसाची इंतेसावा फामिलीक बरी भलायकी मागता. आंतोनेता नोराना उतोरदा. डॉमनीक जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता. एडलाइड पेरेरा शिल्लीम. लिट्सी फेर्नांदीस जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता. आंतोनियो फेर्नांदीस कुर्तोरीम. जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता. मेल्को मार्कुस पोंडा. दिनवासनेचे मिस फिलोमेना फेर्नांदीस चांदोर. एलोयसिया पेरेरा दिनवासता आनी जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता. सिसिलिया मेंडोन्जा मारगांव. दिनवासता लग्ना दिसा आनी देवाची बेसांवां मागता. सावियो आनी सिल्विया सांताक्रूज. मारिया नातालिया 80व्या जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता. मिस भेटयल्या तांचे भुरग्यांनी.
सगळीं आमी उबी रावुया. मुखार उबो रावच्यात आमची मोदल्या भावो कोणा भावो नासतना मुख्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या भावो नासतना मुख्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या उतर कानार पडो जाल्यार जिवो कोडू चुरो काशा आमकां जिवीकोच्या आयज आमचो उलयतलो काशा आमकां जिवीकोच्या आयज आमचो उलयतलो जेवणाक घेवच्याक वाटो कोणे आमकां मालो उलो आपल्या भुरग्यांक स्वर्गा वेलो मोगार बापूय वाटा उडो आपल्या भुरग्यांक स्वर्गा वेलो मोगार बापूय वाटा उडो Koslo, Edo ukar koso manso, Misak pato yetlia ubran, Chiri sogle saria mogan. Misak pato yetlia ubran, Chiri sogle saria mogan. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो प्रितीच्या भयणी भावांनो, तुमकां सगल्यांक मानेवंत आग्नेलाचे 90वी पुण्यतिथीच्या दिसाचे समारंभेक माये मोगाचो येवकार. फाटले 9 दीस आमी सांगाता देवाच्या उतराचेर नियाळ केला आनी मानिवंत आग्नेलाच्या जिविताची देख आमच्या जिणेक लागू करूंक घेवंक प्रयत्न केला. आयचो विशय आमच्या भाग्यवंतपणाक पावूंक मानिवंत आग्नेलाच्या पावलांनी सांगाता चलुया. देवाची भुरग्याची यात्रा म्हणल्यार आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या सांगाता आमी एकामेकाच्या सांगाता चलपाची यात्रा. ही यात्रा कशे बरीन चलूंक जाय हाचेर आमी नियाळ करीत आयल्या. जेजू जो वाट सोत आनी जिवीत, आमी सर्गींच्या राजाचे वाटेर चलतना आमचो सांगाती ह्या आयज आमी नियाळुया. मानिवंत आग्नेलाच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासतना तो चल्लोली सर्गीच्या राजाची वाट जेजूक आनी एकामेका बागा घेवन आमी चलुया. दिनवासनेच्या मनान ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना पवित्र सभेक मानिवंत आग्नेलाक बेगीनूच सांताचो मान परगट करूंक आमी मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमकां हो खुशेचो दीस आनी 9 दीस आमची तयारी केल्या उपरांत आमी हांगासर भक्तिवंतपणी पाद आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर म्हणून मागोवंक किरीत भाशेन आमी एकठांय जाल्यात. तर खुशाल आमी जावया, कित्याक देवान आमकां हें भाग दिला हांगासर येवन हो जागो जो पवित्र जागो हे मिसाचे भेट भेटून आमची मागणी देवाक उबारूंक आनी आमच्या भावा सारकी आमी जावपाक ह्या मिसान भाग घेवपाक आमी तयार जावया. आयत्या मनान ह्या मिसान तयार जावप आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी देवा कडेन पातकांचें बोगसणें मागुया.
हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासवात भाग घेवन सदांच आंकवार मेरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्प्राय देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. महिमा देवाक मुत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सुमया देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बाबाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा कोश्टा अडचणीक सांपडलेल्या तुज्या चाकरांची मागणी तूं सदांच काकुतीन आयकताय तुज्या बरेपणा खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी सगळ्या वायटांतली सुटून सदांच स्वतसान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. इजायस प्रवताच्या पुस्तकावाले वाचप म्हजे पुर्वेक बुजवण दियात तिका बुजवण दियात म्हणटलो तुमचो देव जेजुराच्या काळजा कडे उलयात आनी तिका उलो करून सांगात तिच्या चाकरेचे दीस सोंपले तिचे पातकाचे फारीकपण जालें सगळीं तिची कोटापणां सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास तिणी भोगली एक तालो आर्दोता अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करतात अरण्यांतल्या देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरतात सगळीं फालकी भरून येवंदी दोरयेक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकल पडूं दी सगळीं उंच कडपां सोपोट जमीन जावं दी आनी सगळे लांब लांब दोंगराचे मैदान जावं दी तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगोट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुलाक ती दिसतली कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं एक तालो हुकूम दिता परगोट करता आनी हांवें प्रतिपाल केलो की ते परगोट करूं आख्खे मनशाकूल म्हणल्यार तोंड आनी
ताची सोबताय शेतांतल्या फुलां इतली. सर्वेस्पराचो सुवास तांचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता, फूल बावता. पूण देवाचें उतर सदांच तोखता. शियोदांक कुशलकाय हाडटल्या संदेशकारांक उंच पर्वताच्या तेंगशेर चोडून वच. जेरुसाल्यांक कुशलकाय हाडटा संदेशकारांक व्हडल्या तालान बोब मार, भिरांतीन विडे बोब मार. जिदेवाच्या नगरार सांग, हो पोले तुजो देव. पोले सर्वेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बोलान सगळे आपल्या हातान करता. जोयताचें इनाम ताच्या बरोबर येता. ताच्या जोयतीची सगळीं चिन्नां ताचे फुडें वेता. मेंद्रांक राखडो कसो तो आपल्या हिणांक चलयता. आपल्या हातांतली मेरकुलां उखलता. ताणें आपल्या खाखेक मारून व्हरता आनी पोरांक काडलोल्यांक विसोवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतोरे. आमचो जबाब असो जातलो, हो पोले तुमचो देव. बोल दाखोवंक तो येता. सगळीं म्हणुया, हो पोले तुमचो देव. बोल दाखोवंक तो येता. नवें गीत रचून गाया. परमेश्वराक वाखाणात. शेकाणशेक पृथ्वी वयर देवाक सोड गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायनान घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोडटा तारून ताचें. जबाब, हो पोले तुमचो देव. बोल दाखोवंक तो येता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगळ्या परसांक कळयात ताची कौतीक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचे ताचे इतले भें दवरचें. जबाब, हो पोले तुमचो देव. बोल दाखोवंक तो येता. परमेश्वर एकलो राजा. राष्ट्रांनू गाजून सांगात. ताणें थीर केल्लो संवसार, नितीची ताची राजवट. स्वर्ग सगला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गोणगोण. जबाब, हो पोले तुमचो देव. बोल दाखोवंक तो येता. फळां सोयत पिकाल जमीन, बुरकुटून आनोद बोरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोटून कुशाल बोरीत. मुनसुबी प्रिथिवीची सगळीं नीत संवसाराची पोरसांची कोरची जोडटी. परमेश्वर होबले येता. जबाब, हो पोले तुमचो देव. बोल दाखोवंक तो येता. भाग्योन पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. देखून तुमची मोना सारकी मेकळी करून आयतीं रावात. आनी जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना जे सोडवणेचें देणें तुमकां मेळटलें ताचेर पूर्ण विस्वास देवात. देवाचीं कालतीं पालोक भुरगीं जायात. आनी तुमी सोत वळखो नासल्यात तेन्ना तुमी तुमच्या वोंडावण्या पोरमोणें चलताल्यात तशें आतां करूं नाकात. परतेंच सगळे तुमचे चालींत पवित्र जायात, कित्याक जाणें तुमकां आपयल्यांत तो पवित्र. अशेंच पवित्र पुस्तक सांगता, हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. अमको ओ तमको म्हूण पळय नासतना जण एकल्याच्या कोरण्या पोरमोणें
जोण एकल्याची नीत करता ताका तुमी बापा म्हणून उलो मारतात. देखून ह्या परदेसान जियेतना ताची कोरी भोक्ती करून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजां कडची पोलक्या जिविताची चाल घेतलोली ते चालींतली देवान तुमकां सोडयल्यांत. न्हय कसलीच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुप्या वो भांगारा वरवीं, पूण निश्कलंक आनी कोतावीन मेंढराच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रोगता वरवीं. हाचो उगडास दवरात. संवसार रचचे आदीं देवान क्रिस्ताक नेमून दवरलोलो, पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताका परगट केलो. ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर बावाड दवरला. खरें म्हणल्यार देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवन करून मोहिमेक उबारलो. देखून तुमी देवाचेर बावाड आनी बोरवासो दवरूंक पावल्यांत. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Gesù duce par nostona, tuja papashi amor. Gesù puno জীবন ponto, tuju tarapta জীবন ko. Sorves porak soy soy, soy sorves porak soy soy, soy sorves porak, soy sorves porak, soy sorves porak soy soy. Sorves por tumce soveasu, tumce soveasu. Luca por म्हणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. शिसा भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आयलोले इमाऊस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जे सोगले घडलोले ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका ओळखना जावंक तांच्या दोळ्याचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस्त दुखेस्त तोंड करून ते थांबले. क्लिओफस नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडला ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगासर जात्रेकार गाय. ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कसली खबर? तांणी म्हणलें, नाजारेतकार जेजू विशीं घडला ताची. देवा आनी आख्खे पोरचे मुखार कोरण्यांनी तसो उतरांनी पदवेन बरलोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल यादनिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मोण मारून दवरून दिलो आनी खुर्सार किडायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावतले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडाचे आदीं तांच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले
आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितलें म्हूण घोडये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सोत मानूंक जोड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोइसेसा आनी सगल्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर ते वेताले त्या गांवा लागशीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी परतून म्हणलें, आमचें शिराव. सांज जाली आनी दीस दारेर पडसो जालो आनी तो तांचे संगाती रावूंक गेलो. तांच्या संगातान जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका अडकलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जाल्लो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर फुलपोताले न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी ताच्या संगाता एकवटलोली आसली ती तांकां मेळ्ळी आनी हांणी सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी शिमावाक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपलें ताका अडकलें तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो महान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, आमी हांगासर पाद आग्नेलाच्या सांगाताक ताच्या पावलांनी चलून आमचें भागिवंतपण आमी बरे भाशेन जिवपाक वावुरपाक आमी हांगासर आयच्या दिसा आमी नियाळ करता. नियाळ करता आसतना म्हाका एका काणयेचो उगडास येता आनी तो म्हळ्यार एक भुरगो आसलो, तरणाटो तो. आनी ह्या तरणाट्याक एक प्रॉब्लम आसलें. तो पळयतालो जितले फावट तो चलता भोंवता थिंगा ताच्या फाटल्यान एक सावडी आसताली, शॅडो आसतालो. आनी ताका तो शॅडो म्हाका कित्याक फॉलो करता अशें कांय म्हणून ताका दिसतालें. आनी तो ती सावडी पयस करपाक जायतोच तो वावुरतालो, जमनीर लोळटालो, उदकान तो उडी मारतालो, पूण ती सावडी ताका कशीच सोडिनासली. आनी तो बेजार सामको जालोलो, इतलो बेजार की तकली ताजी फोडटाली अशें दिसतालें, कित्याक ताका ती सावडी ताचो फाट करता ती ताका नाका आसली. म्हणटच तो एक दिसा अशें ताणें चिंतलें, ताका कोणें सांगलें एका दोंगरा सकयल एक साधू आसा, एक बरो गुरू आसा, ताजे फुड्यान तूं वच, तुका तो एक सोल्युशन ह्या प्रॉब्लमांतल्यान तुका तो सोल्युशन एक दितलो. आनी अशें तो चिंतून ताजे फुड्यान गेलो आनी साधवाक ताणें सांगलें, पळय ही म्हाजी परिस्थिती आसा, ही सावडी जी आसा म्हाज्या फाटल्यान सगळे कडेन म्हाजे फाटल्यान ती सावडी येता आनी म्हाका ती सावडी पयस करपाची गरज आसा, तर हाका उपाय कितें? तर साधू म्हणलो एक उपाय आसा, तुवें तें केल्यार ती सावडी पयस वयतली. तुवें वचपाचें आनी एक व्हडलो रूख आसा, त्या रुखाच्या तेजे सावडेन तुवें थंयसर उबो रावपाचो आनी तुजी ती सावडी नाश जातली. गो अँड स्टे at the foot of a tree where there is the tree's shadow and your shadow will disappear अशें ताणें ताका सांगलें. आनी ह्या मनशान ह्या तरणाट्यान तशेंच केलें. एक व्हड झाड ताच्या गांवांत आसलें, त्या झाडाच्या सावडेक तो गेलो आनी उबो रावलो आनी कितें जालें, ती सावडी ताची नोटाक जाली. मोगाच्या भावा भयणीनो, हे सावडे भाशेन आमचें जिवीत आसा. आमकां
देवान रोचली जे उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी पळयलेलें कशे भाशेन देवान मनशाचो मोग करून ताका आपल्या सारको रचलो पूण मनशान कितें केलें म्हण देवाचेरूच तो आड गेलो आनी तो ते पातकाचे सावडेक तो सांपडलो आनी जितले परी ताणें प्रयत्न केले ती सावडी पयस करपाक त्या मनशाच्यान जावंक ना पूण कितें देवान ताका केन्नाच सांडूंक ना हें आमी पयल्या वाचपान आमी पळयलां कशे भाशेन इजायस प्रवादी ह्या बाबिलोनाच्या गांवांत जेन्ना इस्रायलाचे पोरजेक व्हेलेले थंयसर तो तांकां बुजवण दिता आनी म्हणटा पळय तुमचो देव तुमच्या सांगाता आसा पूण तो तुमकां परत तुमच्या शारांत वतलो जेरुजाल्याक वतलो आनी थंयसर देवाचें आसणें तुमकां परत मेवतलें आजून तुमच्या सांगाता तो आसा पूण तुमच्या बसत तो परत तुमकां वतलो हें आस्वासन पयल्या वाचपान आमी इजायस प्रवादी ह्या इस्रायलाच्या लोकांक दिता तें आमी पळयलां आनी मागीर शुभ वर्तमान आमी पळयलां जेजू क्रिस्त कशे भाशेन त्या 2 शिसांच्या सांगाता इमास रस्त्यार तांकां भेट्टा जेजू मेलो आनी सगळें काबार जालें अशें ती सजमलेली ताचे शीस इतले ते निराशी जालेले आनी जेरुजालेम सोडून तो एमावस ह्या गांवांत 13 किलोमिटर असो तो गांव आसलो थंयसर ते वेताले आनी ह्या वेळार निराशी जावन ते खबर करता आसतना जेजू तांकां भेटलो आनी जेजून विचारले उपरांत ते ताका सांगूंक लागले अमकें अमकें जालां म्हणटच जेजून तांकां सांगलें तुमकां आजून तें सजमोंक ना जेजू तुमच्या सांगाता आसलो तेन्ना कशे भाशेन तुमकां ताणें सांगलेलें आपल्याच्या जिवितान अशें जातलें हें सगलें पवित्र पुस्तकान आमकां मेवलेलें आसा आनी परत तांकां तो पवित्र पुस्तक उगडापें करूंक लागता आनी जेन्ना ते तांच्या गांवांत पावतात तेन्ना ते तांकां म्हणटात आमचे मदें राव आमच्या सांगाता तूं राव आनी जेन्ना जेजू तांच्या सांगाता रावलो तेन्ना उंडो मोडटा तेन्ना ताका तो सजमोन आयलें की हो मनीस तांच्या सांगाता आसलो तोच देव म्हणून आनी हें ताका उक्तापें जावन ते परत जेरुजाल्याक गेले आनी थंयसर ते दुसऱ्या आपोस्लांक सांगून दिलें की खरेंच आमी जेजूक पळयलां जेजू तांच्या सांगाता आसा म्हणून ते विसरलेले पूण ताका जेजूच परत ताका उगडास करता जे परी ते सावडे पोंदाक ह्या पयलोच तो मनीस तरणाटो रावलो आनी जेजूची सावडी जे कुर्सार मरण कुर्साची सावडी आमच्या जिवितान आसली जाल्यार आमी पातकाक पयस करूंक जातात आनी पवित्र जावंक जातात अशेंच भाग्यवंत मान्यवंत आग्नेलांनी आपल्या जिवितान तो सजमलो आनी आपल्या जिवितान तशेंच जेजू आपल्या सांगाता आसा म्हूण ताका कळलें आनी तो कितें करतालो हॅव टायम फॉर प्रे अशें ताणें म्हणलें मागणें करपाक वेळ काडात आनी मागण्याचे वरवीं कुर्साच्या मोडीन तो दिसलोलो आनी ताचें कितें आसलें टू जिजस टू मॅरी हें जेजू सायबिणीचें देवस्थान ताका आसलें आनी दुखेस्त सायबिणीचे सांगात फुडें तो सदांच मागणें करतालो तो आमकां मेवतालो अशें आमी जाणून आयलेले आसात म्हणटच देवाक चडशीं लागीं रावपाक मागण्याची आमकां कर जोडस पादाग्नेलाच्या पावलांनी आमी चलतलीं जाल्यार मागण्याक आमी वेळ काडपाची गरज आसा जे परेन जेजून त्या शिसांक पवित्र पुस्तकांतलें स्क्रिप्चर सगल्यांक उगडापें केलें तेच भाशेन आमकां हें करपाची गरज आसा आमच्या काळार आमी कितें पळयतात गाडयो वाहनां सगळें आमचे कडेन आसा एका जाग्यार वयले दुसऱ्या जाग्यार पावपाक टायम चड लागना पूण आमकां टायम काडपाक जाय तोच वेळ असो सोयेक दिवपाक आमकां तांक आसना वी फायंड डिफिकल्ट टू गीव टायम फॉर प्रे आदीं कितें जातालें आदल्या काळार आमोरी जातच माय पाय भुरग्यांक घेवन मागणें करतालीं आमोरी करून रोजार करून दिसाची ती सूर्य आहा ती दीस काबार करतालीं आनी सकाळीं उठोन रोजाराक करून मिसाक वचून आमचें मागणें जिवीत जिवन आमकां वाडयलेलीं आसात आनी ते भाशेन पादाग्नेलाकूय त्या मिसाचो आनी मागण्यांचो मोग आसलो तर हें आमी करपाची गरज जे परी दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पेद्रून आपल्या वाचणाऱ्यांक सांगलां तो सदांच शिकयतालो तें आमकां बरोवन आमच्या शुभ वर्तमानांनी मेवलेलें आसा आनी तो कितें म्हणटा आमकां देवान पवित्र रचलेलीं आसात आमच्या बातुजमान आमकां तो कुर्साची सावडी आमचे मदें पडोवन आमचेर पडोवन आमकां पातकांतली निवारलेलीं आसात देवान तर हें आमी ओळखून घेवपाक फावो आनी जे परी पाद आग्नेलान आपल्या जिवितान तो संतोश बरीत रावलो जें ताका आसलें ताचें हेल्थ बरें नासलें तो ल्हान आसतनाच ताका घरा ताका बातिजात दिवपाक पडलेलो पूण तो आपली विकनस जें आसलें तें आपलें स्ट्रेंथ करपाक लागलो
आनी त्याच वरवीं आपल्या जिविता वरवीं आपले जीव जो आसलो तो देवाक ताणें अर्पिल्लो. ओस्कोत आसलो तरी तो देवाचे सोबतेन तो गोट आसलो. हें आमी सोजमुपाक फावो. आमच्या जिवितांत जायते त्रास विटे येतले पूण आमी घाबरपाची गरज ना. आमी तर भाग्यो आमचे मान्यवंत पाद आग्नेलाची तर भोक्तीवंत जाल्यार आमी हें आमच्या जिवितांत घेवया. हें मनान उगडेपण करुया की आमच्या सांगाता देव आसा जे परी पाद आग्नेलाच्या जिवितांत तो आसलो. देवाक तो लागीं रावलो. पातक केलें जाल्यार कुमसरीन तो वचून तो पातकाचें बोगसणें मेळता मागलो आनी मिसाची बेट तो केन्नाच सोडिनासलो. पूण आमी आतां तें करपाची गरज. कोवीड काबार जालो, सगळें भिवपाची आतां गरज ना. इगोर्जेन पयले परत येवन आमी आमच्या मागण्यांक टायम दिवपाची गरज जे परी पाद आग्नेलान आपल्या जिवितांत केलें. आमी भाग्यवंत जाल्यार भाग्यवंतपणीच आमी रावपाची गरज. आनी ह्या झाडाची सावडी आमकां आमच्या जिवितांत आसपाची गरज. आनी सावडी म्हणटच जेजू कुर्सार जो आसा, आल्ताराचेर आमी पळयतात जेजू कुर्सार आसा, ताच्या खाला सकयल आमी रावन जेजूची घोटाय पवित्र आत्म्याची घोटाय घेवन आमचेर कसलेय परिस्थिती येवं आमी फुडो करपाक मागण्यांक आमी आदार दिवपाची गरज आसा. तर हें करपाक आनी पवित्र पुस्तक वाचून आमचें जिवीत देवा सारकें करपाक आमी वावरुया आनी पाद आग्नेलाचे विनवणेन आमचें जिवीत पवित्र कर म्हूण ह्या मिसांत देवा लागीं आमी मागुया. सगळीं उबी रावया. देवाचें उतर आमी आयकलां, ताची सोजमणी आमी घेतल्या आनी आमकां कळोन आयलां की मागणें आनी ह्या कुर्साचे सावडेन आमी रावंक चलपाची गरज आसा. तर आमची मागणी आमी देवाक उबारुया आनी पाद आग्नेलाक बेगीनूच सांताचो माळ मागुया. आमच्या पाप सायबाक, बिस्पां, यादनिकां आनी सर्व पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. आपले पोरचेक तांणी सर्गीचें राज मेळून घेतली क्रिस्ती तत्वां शिकोवंक आनी भाग्यवंतपणाची वाट धरूंक उत्तेजन दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलें राजकोरणीक कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज सुदारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या कुटुंबांत आनी समुदायांत पिडेक लागून वो कसलेय गोरचेक सांपडून कोश्टोतल्या आमच्या भावां भयणां पासत मागुया. तांच्या गोरचे आकांताच्या वेळार देवाचो सांगात ती अणभवून आपल्या कोश्टांक काळजीदारपणान फुडो करूंक तांकां देवाची कृपा आनी पेकोवणी मागुया. आमचे गोंयचे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचो आनी मागण्यांचो फळ कसो मान्यवंत आग्नेलाक पवित्र सोबेन बेगीनूच भाग्यवंत म्हूण परगटूंक आमी मागतना ताची प्रेरणा घेवन आमची पवित्र सभा भाग्यवंतपणान वाडूंक देवाचो आदार मागुया.
आयकून घे बापा. मान्यवंत आग्नेलाची मसोत मागतल्या ताच्या भोगतांक तेचपरी हो 10 दिसांचो समारंभ घडोवन हाडूंक बारी वावुरतल्या सगळ्या व्हॉलंटियर्स, पुलीस आनी हेर सरकारी ऑफिशियल्स आनी तशेंच पिलार संस्थेच्या बऱ्या देखणारांक आनी तांच्या कुटुंबांक देवान उपोट बेसांवांनी बरोवं म्हूण आमी मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमची खासगी मागणी आमच्या काळजान आमच्या मनान आसात ती ओगेपणी थोडो वेळ आमी देवाक उबारुया. भोव मोगाळ बापा, तूं आमचो सदांच सांबाळ कोत्ताय. आमच्या सांगाता तूं आसाय. आमकां तुवें पवित्र जावपाक तुवें तुज्या सारकी आपयलें. ह्या मागण्या वरवीं आमकां सदांच तुज्या लागीं तुका चिटकून रावंक आमकां कृपा दी आनी मागणी आमची दोयनायक. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बापा, व्हडा मोगान आमकां मरणांतली आनी सोर वायटांतली निवारूंक तुज्या पुताक तुवें आमकां दिलोय. सोर विघ्नांतली तुवें आमकां निवारली देखून तुका दिनवासूंक हें बलिदान आमी तुका भेटयता आनी तें तूं खोणवालायेन मानून घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काली आनी सोर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सुर्गीच्या जेरुजाल्याक पावलोल्या आमच्या भावां भयणीचो सासणाक घासता वाखाणणेचो ताळो पळोवन प्रताप आपल्या वर्त्या वांगड्यांचो पृथ्वीर फुलता सुतोस पवित्र सुबेचो. आमी तुजी असोक्त वाचसूर भुरगीं भावार्थ्याच्या उजवाडांत चलून वेताव ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपांत पावूंक शेकी फुडें सरतांव धावी आनी समेज तुज्या दुतां भोगतां सांगाती आतांच तांव निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Sorgani sosar molhar, tu
तुझ्या वैभवान स्वर्ग आणि संसार भरल्या तुझ्या वैभवान मुसोगी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय मुसोगी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोड परगटुया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन होणावरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलें आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बाबा आनी सगळे आदनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवांचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, तिचो पोती वागियोन जुसे, बायगियोन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान.
आमच्या सर्वेस्पराची आज्ञा मनान धरून जेजूनच शिकवलेले मागणे आमी सगळी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो राज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे झुकल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां वगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान वतलेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन आनी हांसते कामळान शांती दिवया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचें म्हाका खावना, तुका सुद्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesuyo tuyo, nawa boline tokyo, kalsatam sharaungyo, jivi hamche bolungyo, kotai tuji tundi, uzvolam tuji. Sotos tu so amkani, favotitli bohaiki, kotai tuji tundi, uzvonam tuji. Sotos tu so amkani, favotitli bohaiki. Jesuyo tuyo, Baba boline tokyo, kalsatam sharaungyo, jivitam che bodlungyo, monakirai bhavata, kushogotai visvasa. Alza beto irajavna, deva pelya jamona, ona kirai bhavata, kusho gotai vispasa. Alza beto irajavna, deva pelya jamona. Jesuyo tuyo,
지휘남체 못 넘겨 같이 수여두여 나와 보이게 좀요 항상 남처럼 옮겨 지휘남체 못 넘겨 성난 감당 뛰고 우제 쌓기를 몰고 성량 거래 못하고 두서 질수록 갈고 성량 감당 뛰고 우제 쌓기를 몰고 성량 거래 못하고 두서 질수록 갈고 수여두여 가방을 입에 좀겨 사람처럼 옮겨 집이 남체 못 넘겨 수여두여 바바 보이게 좀요 발산 남샤야오며 집이 남체 못 넘겨 나의 도시리 돈이 두손 아까할 듯이 손도스 두소 아까니 바보닛리 벌라이키 Kodai tusi dituni Tuswon amka tusi Sontos tuso amkadi Babotit bolagi सगळीं आमी दोळे बंद करून थोड्यो घडयो जेजू सांगता सारुया ताका आमी दिनवासुया वाखाणयो आर्गां दिवया ताच्या सगळ्या देण्या बद्दल आनी हो सोबीत सुंदर मानेवंत आग्नेलाचो पुण्यातिथीचो दीस आमकां ताणें दिलो ह्या दोंगरार येवन हे मिसा योद्न भेटूंक सोयेक आमकां दिलो उबी रावया प्रितीच्या बापा ह्या जिविताच्या उंड्या वरवीं तुज्या भुरग्यांक तूं पातकांतली निवारताय आनी परत बॉल दिवन गोट करताय ताचे वरवीं आमचोय सासणाचो सुखाचो बोरवोसो निरंतरी वाडय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बसूया प्रितच्या भावनांनो सगल्यांक तुमकां एक आनंद भरीत आनी खुशाल भरीत सांज मानेवंत आग्नेलाच्या पुण्यातिथीची हांव आवडेता तुमचे गोराबे तुमच्या गोरजांत तो तुमकां पावूं आनी सगळे मागलेले उपकार ताच्या हातांतल्यान तुमकां मेळूं म्हूण आमचे आवडे आकांताच्या वेळार तो तुमकां पावूं तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर ताणें आपले आशिर्वाद घालूं एके भाशेन देवा कडेन मागून आनी हे भाशेन तुमच्यो फामिल्यो सुफळ दवरूं म्हूण आमची मागणी थोड्योश्यो कळोवण्यो मानेवंत आग्नेलाच्या ह्या पुण्यातिथीच्या मिसांत वांटो घेतिल्ल्या मुखेल यादनिकाक पिलार संस्थेच्या पाद्री फ्रांसीस रुजारियोक तशेंच
पास्ट्रल इन्स्टिट्यूट सेंट पायस 10th ओल्ड गोवा हांगासरले पाद्री सिमियांव फेर्नांडीस आनी 12 तांचे दियाग्न जे तुमकां कोयरान दिश्टी पडटात, दोग जाण स्टेजीर आसात, तांकां आनी तांच्या सपोर्ट स्टाफ जो हांगासर आयिल्लो आसा, काळजांतावन आमचे दिनवास मानेवोद आग्नेलान तुमच्या शिकपाचेर तशेंच गोवळीक वावराचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर सदांच सुफळाय आनी पूर्णताय मागून धाडूंक आमची खिरीत मागणी. बरे भाशेन तुमी आयज गायलें आनी हो दोंगर तुमी दोवो फूल केलो तुमच्या आसण्यान म्हूण तुमकां आमी दिनवासतांव. बरें दिसलें तुमच्या आसण्यान आनी अशेंच तुमी वेता थंयसर हें दोवें फूल वातावरण तुमी पसरावचें म्हूण आमचें मागणें. मानेवोद आग्नेलाच्या मजतीन जायत्या जाणांक मागलेले उपकार आनी देणी फाव जातात. ती वायस पोस्टुलेशन ऑफिसांत येवन कळोवंक जाय. जायतीं सैमावरती अजापान जातात. तांचे वैजकी मेडिकल पुरावे घेवन आयल्यार चड बरें. एक्सरे आनी एअर टेस्ट करतात, तांचो रिपोर्ट पिडा आसली तेन्नाचे आनी पिडा बरी जाले उपरांत हे रिपोर्ट घेवन वायस पोस्टुलेशन ऑफिसांत तुमी येवचें. तुमी जायत्यांनी उदार मनान आनी काळजान आमकां आदार दिला. जावं माटवाचो खर्च, जावं फुलांचो, जावं आमच्या मिसावांक वा आमच्या सिमिनारिस्तांच्या शिकपान तुमकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी मान्यवंत आग्नेला वरवीं देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्यांचेर आशिर्वाद घालो म्हूण आमचें मागणें. आतां एक पुस्तकाची उक्तावणी आसतली, कलाकार म्हटलेली. हें पुस्तक बरयता पियो इश्तेवीस, आमच्या शेजराचोच आक्षी गांवांतलो. ताची लेख तुमी हेराल्ड ह्या न्यूजपेपराचेर पळयल्यात आसतले. तियात्रिस्तांचेर आनी तियात्राचेर तो बरयता. आनी आयज हें पुस्तक तो फादर मिल्टन हाच्या हातांतल्यान ह्या पुस्तकाची उक्तावणी करता. फादर मिल्टन आमच्या खाली आसलेल्या फादर आग्नेल कॉलेजाचो शिकोवपी प्रोफेसर. तर ही उक्तावणी आतां जातली. पुस्तकाचें नांव जावन आसा कलाकार. शाबासकी तुका पियो इश्तेवीश. आनी अशें तुवें बरयत रावचें. आमच्या वाराड्याच्या इश्टाचेरूय तो लेख बरयता. मानेवंत आग्नेला उदेशी मेळ्ळलो एक उपकार हांव वाचतां. डॉमिनिक रॉड्रिक्स होनावर्तावन बरयता. ऑगस्टाचे 21वेर हांव दोतोराक मेळूंक गेलो, कित्याक म्हज्या पांयांनी फाटीचो कोंडो एकदम दुखतालो. म्हाका खूब दूख जाताली, चलूंक जायनासलें. डॉमिनिक हांगासर आसा म्हज्या सायडीन. जेन्ना हांव दोतोराक मेवलो ताणें सांगलें MRI करची पडटली म्हूण. हांवें दोतोराच्या सांगण्या प्रमाणें ही MRI केले उपरांत गमून आयलें म्हज्या कोमराचे मुणे झोल्ल्यात म्हूण. आनी दोतोरांनी सांगलें असल्या परिस्थितींत फकत 10 लोकां मदें 3 जाण बरे जातात. दोतोरान सांगलें आतां उर्जेंत तुका ऑपरेशन करचें पडटलें. ह्या आकांताच्या वेळार म्हाका ऑपरेशन नाका आसलें म्हणटकूच हांव निराशी जाल्लो, आखांतलो. तेन्ना हांवें मानेवंत आग्नेलाक उलो मारलो. मानेवंत आग्नेलाक फुडें घालून हांवें मागलें म्हाका ऑपरेशन करिनासतना बरो कर म्हूण. मानेवंत आग्नेलान म्हजें खालती मागणें आयकलें आनी म्हाका पूर्ण पेकोवणी मेळ्ळी. हांवें हो उपकार परगट करतलो म्हूण सांगलेलें. त्याच बरोबर म्हाका होनावरसून काल गोंयांत येवन पिलार निमण्या 9व्या मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक संदी मेवली. आनी आतां हांव हांगासर हाजीर आसा. दोनूय देवाक ताळयो मारत, कित्याक तो चलूंक शकता.
तूं कोण आसतना मानेवंत आग्नेलाक हांव दिन वाचता आनी बेगीनूच मानेवंत आग्नेलाक सांताचो मान फाव जावंक मागता. सगळीं आमी आतां उबी रावन आमच्यो गरजो आमचे उपकार देवा फुड्यान आमी मांडुया. त्याच मानेवंत आग्नेलाच्या हातांतल्यान काळजाच्या खोलायेंत दारां मारुया देवाची. हे भाशेन हें मागणें जें दोनी बाजूनी स्क्रिनार तुमकां दिश्टी पडटलें व्हडल्या आवाजान आमी तें म्हणचें सांगाताक आनी मानेवंत आग्नेल दुबावेन आमची मागणी देवाक पावयतलो. सगळीं बरोबर व्हडल्या आवाजान. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी उत्सऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानेवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानेवंत आग्नेलाच्या बागीवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतावन मागता. तशेंच आतां मानेवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत बरी जिवितान भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुमच्यो गरजो आतां मांडात. एक खुणा खोशी फाव कर म्हूण विनयता. आतां आमी मानेवंत आग्नेलाक भागीवंताचो मान मेळो म्हूण मागुया. परत मोठ्या आवाजान सगळीं बरोबर म्हणुया. ओगणीच काकुतीच्या देवा, सोरपोट पडून तुज्या पांयां सोरशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानेवंत आग्नेलाक सांताचो मान फाव कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोट परगोटणे उदेशी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी. आमेन. मानेवंत आग्नेल विनोती कर आमचे पासून. उगडास करता पिडेवंतांचेर मागणें इगोर्जेंत आसतलें. माटवाचे भायर जी 5-15 मिसाक आयल्यान ती थंयसरूच रावात म्हूण उपकार मागता. भितर आसात तांकां भायर सरून दी. सगळे आमी मांडावळीन करुया. आमकां 10 मिनट आसात तर मागता थंयसरूच भायर आसात तांणी रावंक. आतां आमी सगळ्यांनी आमच्यो मान बागावच्यो. आमकां पाद्री शेवटाचो आशिर्वाद दितलो. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. आमचो देवाचो आशिर्वाद घेवंक मान खाली घालात. सोर पदवेदार देव कोणवालायेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायेची ओळख तुमकां फावो करूं. आमेन. भावार्थाचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या कोडण्यांनी तिरायेन वाडोवंक कृपा दिवं. आमेन. शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलून व्हरूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सगळे सदांच रावूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
सगळ्यांचो पागोय तूं आवडो सगळ्यांचो दिवन